आन्सर करिना तेन्ना कितें आसा ते सारकें कित्याक पण जे कमिटी थंय भोंवले पळय राजेंद्र केरकरान सरळ सांगलेले आसा की ते जे लोक अहवाल दितले पळय जे माहिती दितले पळय तेंच्यांनी ना त्या गांवांनी भोंवंक ना त्या लोकांची चवकशी करूंक ते उदक कशें पितात ते जियेतात काय मरतात हे पळोवपाक ते गेले ना म्हणून राजेंद्र केरकरान सरळ डडडीत आरोप केल्लो आसा तेंची करूंकूच ना म्हणजे हेचो अर्थ तो भोंवता रानात ताका खबर आसा हे वचोकूच ना हेंच्यांनी कितें केलां तो पळय आमचो बदामी आहा पळय तो आमकां बदनाम करपाकूच रावला आनी काय ना तेका एकदां कशी करून ती म्हादई आपल्या गांवांत वेल्ली जाय म्हणून तो एक्सटेंशन करून ह्या सरकाराचे मिनिस्टर शिरोडकर आनी कोण आसा पळय न्हू तांकां सगळ्यांक बुलोवन आज्जेचो बटवो दिवन हे सगळें ताका कितले एडवोकेट काडले रे हेंच्यांनी एडवोकेट काडले कितले लाखांनी हांकां पयसो मोडटा कोट्यांनी एडवोकेटांक पयशे मोडटा पूण कितें आसा आजून पर्यंत येयली 95% ऑलरेडी तेवट्यान गेली हांकां बरें आमकां हें दर्यान उदक आसा पळय हें हांकां खपता आमकां उदकाची गरज ना म्हणटा हे जर उदक डायवर्ट तेवटेन केलें कर्नाटकाक जाल्यार गोंयकारांक कांय फरक पडचो ना म्हणटा कारण कितें ते दर्यान मेले कॅसन घालून दवरल्या मरे हागलेले मुतलेले उदक तूं आमकां पिवपाक लायता तूं जाय जाल्यार व्हर मरे ते पायपान तुज्या गांवान व्हर हांव म्हणटा अशें ही आमचे हे पळय आसा कॅसिनो सोडलेले आसा ते उदक आसा तांकां दिसता चारी वटेन दर्यो आसा गोंयांत भरपूर उदक आसा म्हणून पण जे उदक पिवपाचें आसा ते उदक खंय आसा जे पिवपाचें उदक आसा ना एक म्हादई आमकां जर येयना महाराष्ट्रान सुद्दां सांगलें हो म्हादई जर गोंयान येयना आपल्याकूय त्रास पडटलो म्हणून म्हादई गोंयान येवप तांकांय बरें आनी आमकांय बरें हेजे मेल्लेचे कर्नाटकाचे पडला पाड उठसूट आमच्या फाटल्यान लागला की म्हादई व्हरोंक जाय म्हणून हां आनी हांकां कितें आहा थंय बी BJP सरकार येवपाक जाय म्हणून ही सगळी नाटकां चल्ल्या आनी कांय न्हू हे गजकरणाचें राजकारण करता हे जे सरकार आसा पळय हे गजकरणाचें राजकारण करता लाखांनी तांकां एडवोकेटांक मोडले पण आन्सर कितें झिरो शेवटी अहवाल दिवचो म्हणून कोणाक कमिटी नेमली तेंच्यांनी हाडले झिरो खंय बसून रिपोर्ट बरयलो चीफ मिनिस्टर बंगल्याचे का शिरोडकराच्या घराचे का पांगावाच्या ऑफिसान थंयच बसून अहवाल बरयलो आनी व्हरोन दिलो तूं गेलो लोकांक मेळो कोण ते लज नासलेले ते गेल्ले वचून आपणें अहवाल दिलो म्हणटा ते अरे म्हादई आमकां जाय आं आमकां दिली देवान दिल्ली तुमी व्हरोन आपल्या हड्ड्यार दवरपाक कित्याक तुमचें कितें मागून हाडलां आमी आं तुमकां जर देवान दिवपाक जाय आसलें ते पयलींच दितले आसले तुमी आतां ही सगळी नाटकां करून तुमचे राजकारणाचे खुर्ची करून तुमी दुसऱ्यांक त्रास करता ते वाळपयच्या गांवांनी भितर वचून पळया कितले लोक जानेवारी पासून उदकाक तरसता झरे बिरे सगळे सुकल्या लोक पयलीं झऱ्यांनी न्हांवपाक वयताले ते सगळे जाले 75-80% लोकांक उदक थंयसर ना हां कशे कट्टेनी अशें करून कळशे भरता फुटले तुमचे दोळे त्या लोकांचो अहवाल घेतलो ते गांवान रावपी धनगरांक ते कोण लोक म्हणजे अशे जंगलान रावपी लोक आसता त्या लोकांक विचारले कांय विचारनासतना अहवाल काडला आनी दिल्या म्हादई डायवर्ट केलेले कांय गोंयांक फरक पडचे ना तुमी तसले हे दिवन आमचे पाड केला पयलीं मनोहर पर्रीकारान एक लेटर धाडलें मागीर तुमी हे आनी एक कितें हाडलें आनी आतां हो अहवाल हाडला तुमचे आदोगाद आहा ते पडले पाड तेंचे कांय जायना सगळे अशी नाटक करता हे गजकरणाचें राजकारण जालां आनी म्हादई काडली दिली हाड्ड्यार जालें कल्याण जालें हेंचें मॅडम तुमी जेन्ना सांकले विडी जो व्हडलो हें जाल्लो प्रोटेस्ट म्हाका दिसता शेंकड्यांनी लोक येयल्ले आनी तुमी मशाल सुद्दां पेटयल्यो आनी खूब जाणांचो प्रतिसाद तुमकां मेळ्ळो आनी अशें दिसून येयल्लें की म्हादई आयजूच येतली आनी सरकार आपले कान उकडे करून दोळे उकडे करून म्हादई गोंयान हाडटलें अशें दिसलेलें कितें आसा न्ही सरकार खुर्चेचो बळ दाखयता लोकांक खुर्चेचो बळ दाखयता ते पळयना येतली म्हादई आपली असेंब्लीन काडटा म्हजी आवय ती म्हणटा पण त्या आवयचो कितलो अपमान करता आतां कमिटी काडल्या ते बी तांकां जाय तशेंच बरोवन हाडलां कमिटीन ना गांवांतल्या लोकांक विचारूंक ना कितें करूंक ना आनी अहवाल कितें बरयला ह्या मिनिस्टरांक जाय तेच बरयलां ह्या सरकाराक कितें जाय खुर्ची सांबाळपाक कर्नाटकाची सुद्दां जाय तशेंच तूं पळय न्हू आमच्या मिनिस्टरांक चीफ मिनिस्टरांक तेंचें सरकार आसतना सेंट्रलाक मेळोंक मेळना आनी तो कर्नाटकाचो कितले फावटी वचून प्रायम मिनिस्टराक मेळोन येयला कितले फावटी प्रायम मिनिस्टराक मेळ्ळा म्हणजे खुर्चीचो खेळ करता आनी ते म्हादईक नाचयता आवय म्हणून
काबार केले यांच्यानी आणि काय ना. मॅडम तुमकां अशें दिसना की थंयच्यो सगळ्यो रिजनल पार्टीज काँग्रेस BJP आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय सेवा दल सगळे एक जावन म्हादय वाचूंक सोदता? अरे तुका एक सांगू, आता सरकारान कितले आदोगाद घातल्या, 17 का 18 आदोगाद घातल्या. कित्याक म्हादय आमची आमकां परत मेळची म्हणून. हे जे कर्नाटकात कितें चल्लां सगळें बांदकाम बिंदकाम सगळें बंद करचें म्हणून यांचे प्रत्येक फावटी पण वेगळे नाटक असतात. पळयलां तुवें? असल्यानी हे जाता. यांच्यानी सगळें आपल्याक जाय तशेंच केलां मरे. कितें दवरलां यांच्यानी? आदोगदी यांचे सगळे यांचे कितले पैसे मोडल्या, कोट्यांनी पैसे मोडले म्हणून तो सुभाष शिरोडकर सांगता. ते सुभाष शिरोडकर पयलीं पासून हांव ताका मिनिस्टराच्या हितून पळयता, केन्ना तेणें काम गलत करूंक नासलेलें. आतां हे म्हादईक लागून ताका कितें सुचता म्हणून कांय कळना. काय आतां जाणटेपणान बोटव्याची चड, आजेच्या बोटव्याची चड गरज पडटा का खबर ना. तेज्या शिरोडाच्या लोकांक कितलो उदकाचो त्रास जाता तो ताका खबर ना. वचून रानान पळया मरे लोक कशे जियेता ते तुमकां खबर ना. आनी तुमची प्रॉपर्टी तुमी लोकांक दिवपाक तुमकां लजूय दिसना. हां, सरकारान कितें केल्लें आसा हे म्हाका सांग. आपली जी आसा लोक सांबाळटा. हांव चीफ मिनिस्टर जालो जाल्यार हे म्हाजी सगळें हे हांव सांबाळटलो म्हणून. हांकां तसलें कांय ना. हांकां कांय ना. बाकीच्या गांवांनी आमचे सरकार येवपाक जाय हें हेंचें मत. आपले कांय हांकां ना. स्वताचे स्वार्थाचे हे जाले हे खुर्चेचो खेळ हो सगळो. आतां एक फायनल प्रश्न आहा. आमी तुमकां 2दा कंकुंबी मौली गांवांत हेतून पळयलें जेन्ना तुमी पुजा करताली की म्हादय आमची परतून आमकां जाय म्हणून. देवाचेर श्रद्धा आसा. म्हाका देवाचेर श्रद्धा आसा. आनी आज सुद्दां म्हादय नदीक हांव तुका खरें सांगता म्हजी आवयच मानता तिका. कित्याक तिजे ताणेन म्हाजें पोट भरता, म्हाजी तान वयता म्हणटकूच म्हाका तिजो रिस्पेक्ट आहा म्हणून हांव तिका उलो मारता. आनी तेन्ना तिजी हांवें पुजा केली.